ओके. सगळे मिडिया भावांक देवकार दिता भोमच्या वटी. देव बरें करूं म्हणटा. एका उलयाचेर तुमी अर्द वरा भितर हाजर जाले. व्हडलो तुमी पळयलां आसतलें काल जो स्टेटमेंट येयलो आमचो आमदार प्रियोचो गोविंद गावडे कडल्यान, आनी 2-4 दीस पयलीं एक प्रुडंट मिडियान एक हें काडलेलो स्टेटमेंट काडलेलो गडकरीचो. तो जर स्टेटमेंट पळयलो तुमी जाल्यार ताका 3D सेक्शन लावन तो म्हणटा मार्च म्हयन्यान ऑलरेडी वर्क ऑर्डर आपणें दिल्या म्हणून. आनी आयज डिसेंबर म्हयनो हो आनी आयज गोविंद गावडे 3 वर्सां जालीं हे भोमकार झगडटा. आनी काल येवन खंय तरी आयज जिल्ला पंचायतीचेर जें इलेक्शन चलता ते टायमाचेर प्रचार करता आसतना एक स्टेटमेंट काडटा की कोणे तरी एक सरपंचान आपणाक सांगलें तो रस्तो थंयच घाल म्हणून आनी आपणें तो रस्तो थंय घातलो म्हणून. हो स्टेटमेंट गोविंद गावडेचो दाखोवन दिता की हो जो रस्तो नॅशनल हायवे जो प्लांट केल्लो आसा आनी जो अलायनमेंट काडलेलो आसा आनी जो अलायनमेंट धाडलो गोंयच्यान तो जबरदस्तीन धाडलेलो आसा. आमी सदांच उलयताले भोमकार आनी आमी झगडटाले हो जो अलायनमेंट आसा तो अलायनमेंट एज पर रूल्स जावंक म्हणून. आयज गडकरी सराक आनी हे गोवा गव्हर्मेंटाक उत्तर दिवचें पडटलें ह्या हेजेर. आयज काल खंय तरी आमचो सती देवीचो उत्सव आसलो आनी जे पवित्र स्थळान रावन काल जो उच्चार केलो गोविंद गावडे तेजेर दाखोवन दिता आमची देवी आमची देव देवता ही जागृत आसा. आनी 3 वर्सांनी आयज जी गोश्ट तो लिपयतालो ती खंय तरी तेणें उघड केली आनी लोकांक दाखोवन दिलें की भोमच्या लोकांचेर जो घालो घातलेलो आसा तो जबरदस्तीन घातलेलो आसा. ते कोणीय सांगलें म्हणून जर तुवें तो थंय अलायनमेंट घातलो जाल्यार ही तुजी मोठी चूक जावन आसा. गांव हो 3 जाणांचो आनी सरपंच आनी कोण जर तुका सांगता आनी कोण स्टेटस दवरता म्हणून जर तुवें तो अलायनमेंट थंय घातलो जाल्यार हे तुज्या तोंडान तुवें मान्य केलें की हो जो भोमकाराचो अन्याय जाला तो जबरदस्तीन जाल्लो आसा. एज पर रूल्स खंयच तो रस्तो थंय येयना. आनी आमी परत सांगूं येताले आनी गडकरी सराक आयज हेजेर उत्तर दिवचें पडटलें. हो जेन्ना तुवें पास केलो तेन्ना खंयचे रूल तुवें लावन हें केलो पास केलो हो म्हणून. आयज तुज्याच आमदारान तुमच्याच BJPचे एका आमदारान दाखोवन दिलें की हो जो आसा पळय एज पर नॅशनल हायवेचे जे नॉर्म्स आसा तेज्या प्रमाणे जावंक ना. आनी आयज तूं खंयच्याच उतरान सांगूंक शकना. आयज जर तुका अलायनमेंट खबर आहा तुवें तुज्या तोंडान सांगलें आपूण एक चिरो खंयचेच वॉलाक हात लायनासतना तो हें करतलो आनी जर तर खंयचेच वॉलाक जावं एका बसून जर हात लागलो जाल्यार आपूण थंय येतलो म्हणून. आयज तुमीच सांगा म्हाका गडकरीन ऑलरेडी स्टेटमेंट केलो वर्क ऑर्डर दिली आयज आमच्या हातीन आसा. तूं सांगता आपणें शेतांतल्यान तो तुमचे कडेन हें मागलेलें म्हूण डॉक्युमेंट मागलेलें केन्ना 25 तारीख म्हाका बरोबर याद आसा. तूं जर म्हाका विचारची एका पॉयंटाचें उत्तर तुका दिवंक शकता हांव. तुवें आमकां 24 तारखेक तूं संडे आसलो तूं आमच्या गांवान येयलो आनी तुवें सांगलें आमकां शेतांतल्यान काडटले जाल्यार डॉक्युमेंट्स हाडान शेताचे दिया म्हणून. त्या टायमाचेर तुज्या हातीन तें कांयच उरलेलें नासलें. ऑलरेडी तुवें तें सगळें काबार केलें. 3D सेक्शन लागलेलें. ज्या दिसा आमी दुसऱ्या दिसा सोमाराक कंप्लेन दिवपाक ते ऑफिसान PWDचे गेले जाल्यार तेणी सांगलें आमचें रिजेक्ट केलें. आयज तुमचें ऑलरेडी सगळें लॅफ्ट जाल्लें आसा आनी 3D सेक्शन हें ऑलरेडी लागलेलें आसा. आनी तूं जो सांगता नागजरीकाराचें एकूय घर आपूण वचोंक दिवचो ना ह्या प्रश्नाचेर सविस्तर तुका फाल्यांच म्हाका उत्तर दिवचें पडटलें. आयज जे भाटकारांनी क्लेम केल्ली आसा पळय रस्तो कसो येतलो कितलो येतलो कितें येतलो तेजो विचार म्हाका ना. आमकां भोमकारांक विचार आसा तो की जमीन आसा पळय तो सगळो स्थळ आसा तो देव देवताच्या नांवार आसा सगळो. आनी आयज त्या जाग्यांचेर ह्या भाटकारांनी क्लेम केल्ली आसा त्या जाग्यांक पयशांक कोणाक 3 कोटी 4 कोटी आनी त्या जाग्यांचेर हे लोक रावता. कितलींशींच वर्सां जालीं 100 वर्सां पयलींचे ते आमचे गांव तो हे आतां कोण तरी पुर्वज आमकां सांगता आनी खंय तरी हिस्ट्रीन मेळटा 100 वर्सां बसलेलो हो गांव तुमच्या हातीन दिवंक नासलो दुरुस्त करपाक. जर तर तुका कोणें सांगलें थंयच घाल म्हणून मोरो तेंकां म्हणून तूं सांगतलो फाल्यां सुरी घाल म्हणून त्या लोकांच्या पोटार तूं येवन सुरी घालतलो. तुका निवडून लोकांनी दिला आमची सेवा करपाक सगळ्या गांवचो तूं हें प्रतिनिधी एका दोगाचो सरपंचाचो न्हू.
जर तर गांवांत ते अलायनमेंट तो येतलो तो सादो प्रोजेक्ट न्हू, तो कितलेशेच कोटीचो, कितलीशींच वर्सां जाली तो गांव थंय उबो आसा. तो धपक्याक तूं सांगलो कोणाच्या सांगण्या वयल्यान म्हणून काबार करपाचो प्रश्न येना थंय. हेजो सविस्तर विचार जावंक जाय आसलो. येदो व्हडलो बलाढ्य तो, कित्याक हो रस्तो जेन्ना प्लॅन करिनासतना जेन्ना हांगा बांबोळे रस्तो आयज तुमी पळयता कितलेशेच मरता, तशेंच आमच्या गांवांत तुमी मारूंक उठले काय कितें? थंय तरी कोणाची रहदारी ना, कांय ना, थंय लोक ना सायडीक. हांगा बसलेलो गांव आसा, देवी देवताची देवळां आसा, थंय उत्सव जाता, आमचे कितलेशेच लोक जमता. फाल्यां एक गाडी तर इतल्या 25 फिटा वयल्यान सकयल पडली जाल्यार तेजी जबाबदारी कोण घेतलो? सरकार हो प्रोसेस 5 वर्सांचो आसता. 5 वर्सांच्या काळात तो कंप्लीट जावचो ना, 1.5 वर्सूय उरोंक ना आयज. फाल्यां BJPच उरतली, तूंच उरतलो, आनी खंयचो सरकार येतलो, हेजो कोण सांगूंक शकना. अशें सरकार येयले कितले, गेले कितले. आमचो गांव 100 वर्सां जालो थंय उबो आसा. तो उद्ध्वस्त करपाचें काम तुमच्या हातीन दिवंक नासलें. ताका बायपास काडपाक दोनी सायडीन वाटो आसा. आयज तुवें दाखोवन दिलें की हेजो प्रॉपर अलायनमेंट, हेजी फिजिबिलिटी पळयनासतना हो रस्तो घातलो गेल्लो आसा थंय. हे आमी परत म्हणटाले 3 वर्सां आमी झगडटा, आनी आमी झगडटा म्हणून आयज पर्यंत तुमी सारके रुलान ना म्हणून तो गांव आयज पर्यंत थंय उरला. आयज आमचो कालो, आयज काल्या दिसा आयज हांगा उबे आसा. सगळे लोक येवंक शकना कित्याक सगळे बिजी आसा. पूण आमीच 1-2 जाण हांगा येवन ते गांवच्या वतीन आयज तुमकां हें स्पश्टीकरण दिवंक येयल्या. आयज आमकां गडकरी सरा कडल्यान अरे हे मांडणारे सगळे रूल ओबे करणारो तूं आसा. नॅशनल हायवेन तेजी सविस्तर फिजिकल रिपोर्ट पयलो पळोवंक जाय आसलो. कोण तरी एक आमदार सांगता कोणाच्या सांगण्या वयल्यान म्हणून तो अलायनमेंट जायना थंय. सगळ्या लोकांक विचारान घेवंक जाय आसलें. जर तर सरपंचा मार्फत जावं खंयच्या पंचायती मार्फत येयला जाल्यार ताका ग्रामसभा आसता. तांकां खंय तरी लोकांची एक सभा घेवन लोकां कडेन विचार मांडपाची गरज आसली. ती खंयच जालें ना. आयज आमचो गांव हो भाटकाराच्या घशान घालपाक तुमी म्हणटा आमी बारीक लोकांचे म्हजें घर करून मिरयता आयज गोंयान तुमी. म्हजें घर म्हणटा जाल्यार आयज भाटकारशाही कित्याक जाता ह्या बोमान? ही भाटकारशाही तुमी केल्या. आयज तुज्या तोंडान तुवें सांगलें. कित्याक आमची सगळी जमीन आयज भाटकारांनी क्लेम केल्ली आसा. एकाय ह्या बारीक लोकांक खंय क्लेम केल्ली ना त्या जाग्याचेर. कित्याक आमचो गांव, आमचें कल्चर, आमची ती सगळी परंपरा आसा ती राखून दवरपाची आमकां हें आसा. आमकां ते गांवांत घरां आनी हें ना. घरां आमी खंय बांदूंक शकता, पूण आमचे देव देवता आसा, तेजे सबॉर्डिनेट जे लोक आसा, तेजी सेवा करणारे लोक आसा. फाल्यां लोकूच ना आनी तो देवळां 2 उरली आमची, तेजी सेवा कोण करतलो? तेजी आयज तुमी जर भोवमान येयले आमकां सगळ्या गोंयकारांक येवकार दिता. येवन पळया आमचो कालो कसो आसता तो, आमची परंपरा कशी आसता ती. आमी देव देवतांनी नटलेलो हो गांव कसो सुंदर सोबीत तुका खंयच्याच गोंयान दिसचो ना असो हो बोम गांव. आनी हो गांव जर हे BJP सरकार आनी BJP सरकारांचो एक मंत्री सांगता, आमदार जर सांगता आपणें तो जबरदस्तीन घातला म्हणून आपल्या तोंडान कन्फेस करता, जाल्यार हेजें उत्तर आयज ह्या सरकाराक, त्या गडकरीक आनी परतो आयज हांव मागता. जर तर तुका खबर आसा अलायनमेंट कसो आसा, आमी भोमकार मागता तो अलायनमेंट मागता. आनी एक म्हाका सांगपाचें आसा, जर तर तुका अलायनमेंट आसा जाल्यार 3 वर्सां जालीं आमी झगडटा, जाल्यार आयज पर्यंत ह्या भोमकारांक अलायनमेंट कित्याक कळना? हो लिपोवन कित्याक दवरता? आयज तुज्या तोंडान तुवें सांगलेलें आख्ख्या गोंयान पळयलें आसा. गोंयान रॉंग मॅसेज गेल्ली आसा. आयज आमकां कित्याक येवचें पडलें? मुख्य कारण म्हणजे आयज खंय तरी लोकांक रॉंग मॅसेज गेली. गोविंद गावडे जो आमदार आसा तो लोकां फाटल्यान भोमचे आसा म्हणून. हे फक्त आमकां भोमकारांकूच कळ्ळें तो कितें उलयला तो. नाल्यार त्या गोविंद गावडेक परतो स्टेटमेंट काडचो पडटलो. आपूण फर्म आसा बोमा गांवाचेर बायपास काडपाक म्हणून. जाल्यार तुका आयज सल्यूट करता आनी सलाम करता हांव. आनी भोमच्या वतीन तुका आमी माथ्यार घेता. आसा हिम्मत जाल्यार फाल्यां स्टेटमेंट कर. आयज देवीचो दीस आमच्या. आनी ज्या पवित्र स्थळार रावन तूं जें उलयला पळय, तुज्या मनान एक आसा आनी तूं उलयला एक. हे गोंयकारांक कळोंक ना. गोंयकारांक आयज सांगोंक येयला हांव, तो जो आसा तो बायपासाक ना, तो खंय तरी दुसरीच तेज्या मनान आसा. जे आमकां 3 वर्सां पळय ते घुस्पयता हे गव्हर्मेंट, तेच उत्तर तो काल उलोवन गेल्लो. हे लोकांक कळना भायल्यान. जे कॉमेंट्स लोकांचे येता पळय त्या प्रमाणे लोकांक क्लियर करूंक येयला. जे पद्दतीन तो उलयला तो बोमगांव साल्वार करूंक उलोवंक ना. बायपासाचेर उलयलो जाल्यार हांव ताका मानता.
तूं सांग, काड स्टेटमेंट आसा जाल्यार खरोच जर आमदार तूं कैवारी हे बारीक लोकांचो आनी जर तर तूं भाटकारशाही करपाक ना थंय जाल्यार तूं स्टेटमेंट काडटलो. आपूण फॉर्म आसा तो बायपासाचेर आसा. आनी कितें क्वेश्चन आसा तुमचे जाल्यार उत्तर दिवपाक प्रत्येक प्रश्नाचें उत्तर गोंयकारांक दिवपाक हांव समर्थ आसा. सो बायपास काडल्यार तुमकां प्रॉब्लम ना? कांयच प्रॉब्लम ना. अरे बायपासाचेर वचपाक हेणें वाटूच दवरली ना न्हू. हांव परत सांगतालो, जे 3 बायपास आसा पळय ते बायपासाचेर विचार जावंक जाय आसलो. जर तर तूं जबरदस्तीन घालता जाल्यार फिजिबिलिटी पळोवपाचो प्रश्नूच येना न्हू. आनी तेज्याच तोंडान तेणें सांगलें आपणें जबरदस्ती कोणें जर सांगलो म्हणून तो घालूंक लायलो म्हणून. मग तेणें एग्जॅक्ट स्टेटमेंट कितें केला? तेणें स्टेटमेंट केला कितें, संजय गवा आसा म्हणटा तो. कितें तूं विटनस आहा म्हणून? विटनेस आहा म्हणटा तो. जे कितें घडटालें, हय हांव गवा आसा, हांव विटनेस आसा. जी परंपरा 9 आनी 10 घडलेली ती तेकाय खबर नासतली त्या टायमार. तेन्ना तो आमदार तो 12 येयलो तितून. कित्याक विटनस आहा म्हणलें तेणें? विटनस आसा म्हणजे शेतांतल्यान घालपाक थोडे लोक ओपोज करता. तेन्ना तुजें काम आसलें, जे कर्म पयलींचो आमदारान केलें तें खंय तरी तुवें सुदारप आसलें म्हणून तुका निवडून दिलो न्हू लोकांक. तुवें जो मॅनिफेस्टोचेर सांगलेलें आपूण बायपासाक फॉर्म आसतलो म्हणून, तुवें सगळ्या लोकांची मिटींग घेवंक जाय आसली. कोणाक खंय जाय त्या गांवाचो सुटावो कसो जातलो तो जर तुवें केल्लो, कोण सांगता म्हणून घातलो म्हणून जायना. कोणें स्टेटस दवरलो म्हणून आपणें म्हणटा तो भियोन हें केलो. म्हणजे कितें आनी तो आतां एक स्टेटस दवरणारो मनीस. तेणें कितें मदल्यान घाला तो सरपंचाक लागून घाला म्हणटा तो सांगता स्टेटमेंट करप. कोणें तरी सरपंचान जावं कोणें तरी पंचायत मेंबरांनी आपणाक सांगलें 5-6 जाणांनी येवन, आनी कोणें तरी स्टेटस दवरलो, आपूण शेतान काडलो स्टेटस दवरलो, आमचो गांव काबार करूंक उठला म्हणजे तेका लागून मदल्यान काडलो? मदल्यान काडलो म्हणटा तो. तेणी सांगलो तो वयल्यान सांगता तेका सांगतलो कोण हेंका सुरी घाल आनी मार म्हणून. ना शेतांतले एक बाजू जालो, पूण तो दुसरो वयल्यान कित्याक हें करना? फिजिबिलिटी दुसरे कडेन पयलीच ना न्हू. एका उतरान घातलो न्हू. पर्रीकाराच्या टायमार ते भशेन घालो न्हू घातलोलो तोच आमकां कितें आसलो. तुवें सविस्तर जर फिजिबिलिटी हांगाच आसली जाल्यार ओके आसलो. तुवें ती पयलीच ना दुसरी वाट न्हू. हें तुज्या तोंडान तुवें सांगलें. 3 रस्ते जेन्ना गडकरी कडेन गेल्ले, फिजिबिलिटी पयशे कितले लागता तेजो विचार जातलो आसलो न्हू. आयज हांव सांगता हांगा 100 लागताले, थंय शेतान 50 लागता, वयरी 50 लागतले. मागीर कितें हो फिजिबिलिटी रिपोर्ट जो प्रोसिजरान येवपाचो आसता तो केलो ना म्हणून प्रश्न येयलो न्हू. आयज भाटकार कित्याक उबो रावलो? आतां सुप्रीम कोर्टान वयचें पडलें आमकां. आयजूच केस आसा सुप्रीम कोर्टान आमची. न्याय हो देव दितलो, आमकां फूल विश्वास आसा. काल बसून देवीचो उत्सव थंय सती देवीचो, आनी त्या स्थळान रावन तो उलयलो. जें कितें 3 वर्सां आमी वाट पळयताले पळय तो सगळें तो आयज काल आमकां सांगून गेलो. थंय आख्या गोंयान पळयलें जें आमी उलयताले पळय इफ आमचेर अन्याय जाल्लो आसा तो अन्याय खरोच जाला हो तेणें काल दाखोवन दिलो. तुमचो एडवोकेट सुप्रीम कोर्टात प्रशांत भुशण. आनी आयज कितें आसा? हियरींग आसा? आयज हियरींग एंटर जातली केस ती. आयज एंटर हय आमची 60वी केस आसा. होप आयज देवीचोय दीस आमच्या पळय योगायोग कसो आसा पळय. देवीन आयज तेजो कालो देवीचो आमच्या, आनी काल्या दिसाच आयज ती आमची केस आसा. मातशें केसीचें सांग कितें म्हणा, कोणाचेर आसा आनी कितें म्हणा? एक जजमेंट दिल्लो राजस्थान काय खंय तरी 32 लोक मेल्ले. सो तेजो एक हें दिवन तो स्टेटमेंट लावन आनी बांबोळेचे ज्यो गोश्टी घडटात, बांबोळे ज्यो गोश्टी घडटा तुमी पळयता तो 45 मिटराचो आसा. 45 मिटराचेर जर इतले लोक मरता जाल्यार 25 मिटराचेर जर बोमांतल्यान तो रस्तो गेलो तो बायपास हें जावं फ्लायओवर जावं टिंट रोड जावं कितें जावं तो. पूण फाल्यां ज्यो गोश्टी थंय घडटा त्यो हांगा घडच्यो ना. फाल्यां कोण उत्तर दितलो आमकां आमचें मरोंक लागलें जाल्यार? लोकलिटी न्हू सगळी कोण पळयता. हांव तुका सांगता कोणीय जर थंय येवन पळयलो जाल्यार तो मनीस सांगतलो हो रस्तो हांगा जावंकूच शकना म्हणून. जी गोश्ट तुमच्या हातीन घडली बांबोळे तीच तुमी बोमा करूंक सोदता. थंय तरी 45 मिटर आनी तुमी 25 मिटर म्हणटा. पंचायतीक तुमी 40 मिटर म्हणून दिल्ले आसा करता रस्तो. तूं दाखय म्हणून सांगलें आमकां. मेजरमेंट करून दाखय. त्या जाग्यार 17.5 मिटर मेळना. मागीर गडकरी जो प्लॅन करता पळय नॅशनल हायवे तो लॉंग विजन दवरून करता. 22 वर्सांचे, 50 वर्सांचे, 25 वर्सांचे. सो आतां ऑर्डर आतां दिल्या म्हणटा न्ही. सो आतां हेणी स्टेटमेंट गोविंदान काडलो. सो वर्क ऑर्डर दिल्या म्हणटा. तुम्हीच आतां प्रेसान दिली मरे हेजेर. गडकरी स्टेटमेंट केला 3ऱ्या म्हयन्यानूच आपणें तो हें केला. हो हांव सांगना. गडकरीचो स्टेटमेंट तुमच्या मार्फत आवट जाल्लो आसा. आनी आयज 7 म्हयन्यांनी परतो हेजो आमचो
गोविंद गावडेचो स्टेटमेंट आता की आपूण तांकां साल्वार करतलो, कशें जावंक शकता? आता कित्याक काडटा अशें इलेक्शना खातीर? स्टंट तसोच जालो ना. आमी 3 वर्सां मागताले तेजे कडेन, पांये पडटाले तेजे आमदार म्हणून तेज्या दारान गेले, हो गांव साल्वार कर, आमकां न्हू. तेकाय खबर आसा, तेका हांवें प्रश्नूय केल्लो, हितूंतल्यान 2 मिटर बसून रस्तो गेलो जाल्यार आमची संस्कृती वाचतली ना म्हणून सांगलेलें तेन्ना तेणें. support करूंक ना. ना, तेन्ना सपोर्ट करना. आयज खंय तरी आमकां राजकारण लागना न्हू. ना, आमी पूण राजकारणाक लागून तुवें- झगडना. तुवें एक स्टेटमेंट केलो की हें लोकांक दिसता म्हणून की तो तुमकां सपोर्ट करता म्हणून. कित्याक लागून दिसता तुमकां तो तुमकां सपोर्ट करता हें लोकांक दिसता म्हणून? तेणें जो स्टेटमेंट केला पळय तो म्हणटा कितें, एक चिरो बसून लागलो खंयचो, तो कसो उलयता, तो रस्त्या भायर म्हणटा तो. खंयच्या रस्त्या भायर? आतां जो रस्तो आतां रस्तो आहा तेज्या भायर. तेज्या भायले तुका तेणें खंय सांगूंक ना. तो अलायनमेंट तेणें खंय सांगूंक ना. अलायनमेंट सांगलो तेणी, अलायनमेंट कितले मिटराचो येता तो सांगलो, रस्तो कितले मिटराचो येता तो. पूण तो तुमच्या बरोबर आहा वो ना आतां सद्याक? म्हाका दिसता जो पर्यंत तो सांगना आपूण बायपासाक फॉर्म आसा तो पर्यंत आमी मान्य करिना की तो गांव साल्वार जातलो म्हणून. कित्याक त्या गांवांतल्यान 2 मिटरूय रस्तो गेलो सगळी संस्कृती काबार आमची. आयज जो सण आमी मनयता आयच्या दिसाक, आयज हांगा उबो आसा तो आमचो कालो आसा. आयज तुवें जर पळयला हय. आनी तुका सांगपाची गरज ना, तुवें कालो पळयला कसो जाता तो तुमी भावांनी सगळें पळयला. ती संस्कृती उरतली काय ना हे गोंयच्या लोकांक खबर आसा. म्हणजे बाब तुमी गोविंद गावडेक इन्वायट करतले तुमकां आदार करपाक फुडें बायपासार? आमी पयल्या दिसाकसून आमी आमदाराच्या फाटल्यान नाल्यार कोणाक सांगचें पडटा. आमी जे आयज झगडटा आमच्या फाटल्यान कोण ना. ऑपोजिशन जो बसलेलो तोय ना आनी आमदारूय ना. गांव कोणें आतां देवाच्या हातीन सोडला आमी. आमी जे आहा पळय ते निमीत आसा. तुमची राजकारणां तुमी घेवन बसा, आमकां राजकारण लागना. तुवें स्टेटमेंट केन्ना घालो जेन्ना थंय सुनामी जावंक लागली. आतां जिल्ला पंचायत एक सुनामी येवपाची आसा. जे सुनामीक भियोन जे पळय देवा कडेन पांये पडटा, बाबा साल्वार कर रे म्हाका म्हणून, तसो प्रश्न जालो. जिल्ला पंचायत येता तेन्नाच तुवें स्टेटमेंट कित्याक काडलो? हेज्या पयलीं आमी पांये पडटाले तुजे कडेन. तुमी पळयलां आसतलें सगळे प्रेस मिडियाक आमी 3.5 वर्सां जायत येयली आयज झगडटा हे बोमकार. जाल्यार ह्या बोमकारांक आमी ज्यो गोश्टी आयज तो उलयलो त्योच गोश्टी आमी मांडटाले काय ना? सदांच आमी सांगताले आमचेर इनजस्टीस म्हणजे जाल्या तुमी म्हणटा तुमचो आमदार पॉलिटिक्स खेळता म्हणून? तो पॉलिटिक्स खेळटा काय कितें तें तेका खबर आसा. तें लोकांनी गॅस करपाचें. लोकांक कळटलें न्हू, हांव उलोवंक शकना. आयज लोकांनी पळयलो हो स्टेटमेंट आयज कित्याक येयलो? जिल्ला पंचायत इलेक्शन आसलें. आतां 3.5 वर्सां झगडटा तेणें आमच्या फाटल्यान रावंक जाय आसलें. बरें किंवा वायट, तूं बरें कर किंवा वायट कर, पूण आमच्यो ज्यो गोश्टी आसा ते कोणें मांडप आसता? आमदारान मांडप आसता. आमी कोण तुजे दुस्मान न्हू. दुस्मान केन्ना जाता? जेन्ना राजकारण चलता त्या दिसा तुजें. जेन्ना तूं निवडून येयलो आख्खी जी प्रिवर एरिया आसा ती तुजी आसता. प्रत्येक मनशाक सांबाळपाचें काम तुजें आसता. एक सरपंच सांगता जावं आनी कोण सांगता म्हणून तो रस्तो थंय येवंक शकना. हे सगळे नागरीक जे आसा पळय ते तुजे आसता. दुस्मान हो तुजो नासता केन्ना. आनी हांव लोकांक सांगूंक सोदतां ज्या दिसा तो बायपासाक म्हणून बोमचें हें करतलो त्या दिसा तुमी मानून घेवचें हो खरोच बोमच्या गांवा बरोबर आसा आनी गोंयचे जे बारीक लोक आसा पळय तेंचो कैवारी आसा म्हणून. आयज आमचे जे गांव आसा पळय, आयज नागजरकार आसा पळय, तेंची ऑलरेडी जमनी घरा सकट भाटकारांनी क्लेम केल्ली आसा. ती डिनोटिफाय जाल्या शिवाय ती कशीच तेंच्या हातीन मेळपाची ना. आनी आमची देव देवताच्यो जमनी बसून ज्यो आसा पळय त्यो भाटकारांनी क्लेम केल्ल्यो आसा. आमकां हितून फायदो ना. 100 वर्सां जो गांव उबो आसा तो खंय तरी भाटकाराच्या ताब्यान वयतलो आनी हे लोक बारीक आसा पळय ते सगळे वगडून बसतले. सो लास्ट तुका विचारता की आतां तुवें म्हटलें झेडपी इलेक्शन आसा न्हू, सो आतां गोविंदान तो स्टेटमेंट जर काडूंक ना बायपास करता जाल्यार तुमी सपोर्ट ताका दितले काय तुमी करचे ना कितें? पळय एकटो संजय उलयलो म्हणून हेजेर तुमी पळयलां आसतलें आयज हे राजकारणी गोंय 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 करून झगडटाले. गोंय गोंय करून लोकांक एकठांय करताले. आमी तेंच्या फाटल्यान आसतले. उलोवचें पडलें तुवें प्रश्न काडलो म्हणून हो. आयज कितें जालां? प्रत्येक जाण आमी एकठांय येतले आनी झगडटाले आनी हे BJPक भायर मारतले म्हणटाले. आयज जेन्ना राजकारण येता पळय लोक बुरशे जाता. हांव प्रत्येकाक नोट करिना, खंयचे पार्टीक नोट करिना. आयज खरोच जर मोग तुमकां ह्या गोंयचो आसलो आनी खरो मोग जर तुमी दाखयताले आसले जाल्यार तुमचें राजकारण खंय तरी सायडीक दवरताले आसले. जिल्ला पंचायती व्हडली न्हू, नाल्यार हे अलायन्साक तुमी वचपाचेंच न्हू. पयले कोणाक पिशे करता तुमी? अलायन्स कशी जाता? सीट शेअरिंग पयलीं जावंक जाय आसली. तुमच्या भितर गठबंधन पयलें जावंक जाय आसलें. लोकांक बसून सांगोंक नाका आसलें. खरोच मोग जर गोंयचो आसलो जाल्यार हो प्रश्न तुमी पयलो हाताळपाचो. खंय तरी हात वयर काडले म्हणून अलायन्स जायना. ती जी पार्टी आसा पळय ती बलाढ्य पार्टी. मनशां सकट विकते घेवंक शकता, पार्टी सकट विकते घेवंक शकता कोणाकूय.
जेन्ना तुमी हात वयर काडटा तुमी दाखोवन दिता की आमची मूठ आयज घट जाल्ली आसा. हे कोणाक जाय ताका. ही गोश्ट घडलेली आसा आयज आनी आयज लोकांक तुमी फोंडान घातल्या अक्षरशः. म्हणजे तो आमकां आयज राजकारण्याचेर विश्वास दवरपाक आमकां सोडचो पडलो. कित्याक आयज हे गोंय राखतले जाल्यार हांव आयज उलो मारता कोणाक राजकारण्यांक सोडून. आतां फुडें कितें करतले हे राजकारणी तें हांव नकळो. पूण तुवें म्हाका प्रश्न विचारले तुमी कोणा फाटल्यान आसतले. गोंयचे लोक बुरशे जाल्ले आसा राजकारणान. जेन्ना राजकारण येता तेन्ना गोंय आनी सगळें विसरता. आमी जे कोविडान मेले ते विसरले. जे दोंगर आमचे काबार करताले ते विसरले. जे रस्त्यार आमी नाचताले पळय आमचे गोंय काबार जाता जेन्ना राजकारण येता पळय सगळें विसरता. आनी आमी खंय बोलता सांग पळया. आयज कितें मेळटलें आयज पोटान कितें पडटलें पळय तेजेरूच आमी आसता. म्हणजे संजय तुम्ही म्हणटा ते पळय आज तेणी उखल्ले पळय ते एक ड्रामा कसो केला म्हणून स्वार्थाक लागून पॉलिटिक्स. दिसलें न्हू आख्ख्या गोंयान पयलें हो संजयच उलयना. आयज संजयान एक उत्तर काडूंक ना जिल्हा पंचायतीचेर. जाल्यार तूं पळयतलो आसतलो फाटल्या इलेक्शनाक परत आमी येताले तुमच्या समोर. आयज कित्याक येवंक ना. म्हाका खूब जाण विचारताले. हांवें तांकां सांगलें आमी ओगी घरा बसलेले बरें. आमचो रेस्पेक्ट एक्टिविस्टांचो आमचे कडेन उरलो. खूब जाण म्हाका संजय तुवें सांगलेलें तें सारकें आहा म्हणून. हेंचे नादाक जर लागलेले जाल्यार आमी जे कितें लोकांचे नदरेन जे आसा पळय आयज एक्टिविस्ट म्हणना आमी मोगी गोंयचे. आमकां दिसता हें गोंय आमच्या हातीन उरचें. जे गोंयान आमी सुशेगाद जगताले पळय तें गोंय आमकां उरचें म्हणून. हे कोण वाट लायता हें आयज तुमकां दाखोवन दिलें हेणी. राजकारणी जेन्ना राजकारण येता पळय ते गोंयकारांक विसरता आनी खंय तरी आपूण खंय निवडून येतलो. एका जाग्याचेर दोग तीग जाण आस करून येता. अरे सॅक्रिफायस करपाची आयज गरज आसली प्रत्येकान आपलो स्वार्थ पळयनासतना गोंया खातीर झुटपाची गरज आसली. गोंया खातीर एकठांय जावपाची गरज आसली. तुमची पार्टी ही आयज आमी काँग्रेस ते नांवां घेयना सगळ्यांची हांव. ते सगळे एक येवन गोंयकार म्हणून येवचे आसले म्हणटा हांव. गोंयकारांक राखपा खातीर ते तुमचे कडेन केन्नाच घडचें ना. हेज्या फुडें आमी कशी आस दवरतले तुमचेर. आयज हांव उलयता म्हणून तरी एक कानान घेया. आनी 27 जर गेले जाल्यार अक्षरशः गोंयकार सोंपले. हेजो विचार आयज आमकां करचो पडटलो. कोणाक सिवील सोसायटी म्हणटा पळय ते जे लोक गोंयचे मोगी आसा राजकारण्यांक गोंयाचेर मोग ना हें तेणी आयज दाखोवन दिल्लें आसा आमकां झुटचें पडटलें. आमकां एकठांय रावचें पडटलें. आमकां ते राजकारणान वचोंक नाका पूण आमकां ह्या लोकांचें ब्रेन वॉश करचें पडटलें. आयज ट्युरिस्ट टॅक्सीवाले जे आसा पळय तेंचें ब्रेन वॉश करपाक एक स्टेटमेंट येता. बायलांचो स्टेटमेंट बायलांक ब्रेन वॉश करपाक 3 सिलिंडर दिता म्हणटा. अरे हे जुमलेबाजी आमी खूब पयली. आयज जे आमचेर पळय स्टेटमेंट येयला तोय जुमलेबाज स्टेटमेंट. अरे आतां तरी सुदरा मरे लोकांनो. हे जुमलेबाज 15 लाखाचे 3 सिलिंडराचे आनी कसले तुमचे टॅक्सी ड्रायव्हराचे सुटावे करतले म्हणटा. जेन्ना 27 येतले 27 जेन्ना हे सत्तेर येतले आख्खे हांकां नाशाडी करतले. जे कितें धंदे आमच्या हातीन आसा पळय ते ट्युरिस्ट गाडयो ज्यो चलयता तांकांय सांगता. तो इल्लोसो धंदो उरला जेजेर आमी जगता गोंयकार. तो एकूच धंदो तुमी जाणा आसतले. कांयच उरलें ना आमचे कडेन. माल्याच्या पोतान ते गुसारी माणाच्या पोतान कांयच उरलें ना. 27 शेणले गोंयकार सोंपले. ट्युरिस्ट टॅक्सीवाल्यांक सांगता हांव आयज शेणले 27 शेणले. अक्षरशः म्हाज्या उतराची याद दवर. आंबेडकराच्या फुड्यान आयज हांव तुमकां उत्तर दिता. तुमच्या हातीन एकूय टॅक्सी उरची ना एकूय धंदो उरचो ना. आयज आमचो रस्त्या वयल्यान सुरू वयता. हय आयज कितें जालां जाणा तूं कितलेशाच वर्सांची परंपरा आयज आमकां खंय तरी अबाधीत जाता. कित्याक आमी नारायण देवाचें देवूळ बांदपाक घेतलेलें आनी नारायण देव हाडून आमी थळान दवरलो आसता. सो विधी प्रमाणे भटान सांगलां आमकां की ती थंयच नाचोवंक जाय रस्तो. पूण ती परंपरा कशी आसता सातेरी जी आसा पळय आपल्या भावा कडेन वर्सान एकदां वयता नारायण देवळान. ती तुमी सगळ्यांनी पळयल्या आनी थंयच्यानूच ती परंपरा कितल्या वर्सां लागून जाली. ती खंय तरी अबाधीत जावंक जायना. ती उरपाक जाय ही आमची इच्छा आसा. आनी ती कशी आसा तितून मदीं तळें आसा देवाचें. अरे हांकां तळेंच खबर ना. जेन्ना राजकारणी आमदार म्हणून येता पळय ताका त्या गांवांत कितें कितें आसा देवाचें कितें विधी करता कितें आसा तें तुका कळपाक जाय न्हू. देवळाच कडेन आसतली पूण ती आमी देवूळ आतां बांदतले सो ती चालू उरतली आनी तें उरप. आनी पालकी हेज्या पोंच्यान वचना देवाची पवित्र सातेरी म्हणजे तुमी जाणा नारायण देव तुमी जाणा. हेजें कितेंय आमी हें करूं वाटो ज्यो आसा पळय ज्यो राखणदारांच्यो वाटो आसता जावं आनी कोणाच्यो त्यो आमी चेंज करूंक शकना. हें सगळें परंपरा आमची राखची हीच आमची इच्छा आसा. ही तेणें मनार घेवपाक जाय.
फक्त रस्तो घातलो घरां वाचयले म्हणून जायना. आमचें कल्चर आतां तो जाणटो मनीस कित्याक येयला तोय सांगतलो तुका तो कित्याक येता तेजें कांयच वचना हांगासर. पूण तो जो मनीस आसा पळय ताका दिसता की आमची परंपरा तो जाणट्या कारणान तेणें सगळें पळयल्लें आसा. येणारी पिळगी आसा पळय ताका तें उरचें ही तेजी इच्छा. तो आतां खंयच्यान भोमच्यान हांगा येयल्लो आसा. तुवें खंय पळयलो हो जाणटेलो थंय आसताच. हेजें कारण कितें ताका इच्छा आसा की आमची ती परंपरा ती जुनी परंपरा ती राखून उरची. आमचे आयज तुमी येवन पळयले तुमकां सगळ्यांक येवकार आसा गोंयकारांक येवकार आसा. आमी कशे ते उत्सव आमचे उमेदीन मनयता हे तुमी पळोवंक शकता की आमची उरची तें काय खबर आसा. इवन आमच्या आमदाराक खबर आसा. हांव सांगता सांग. म्हाका आतां 76 सोंपली 77 आतां लागल्या. तर म्हाका पुरो खबर आसा देव आमचो कसो प्रतिश्ठम थंय नाचतात ते. आनी ते आमी त्या देवाच्या आदाराचेर आनी त्या देवाच्या आदाराक लागून हांव नाचतां की ती परंपरा तशीच उरची आनी तशीच उरची आनी आमचें कित्याक थंय कॅन्सर जावंक जायना. तेजे पयले 10 वर्सां 2010 आमकां 1 मिटर जागो मागलेलो PWD. त्या टायमाक हांवें सांगलें आमचो रोड खंय दवरताले. तेन्नाच्यान आतां 12 वर्सां सामकें बंद पडलेलें. आनी आतां हे सरपंच हे पंच जाल्या हे मेंबर जाल्या पळय BJPचे गोविंद गावडे. आनी तेणें सांगलेलें कितें बाबा हांगा रस्तो घालपाक पॉसिबल रस्तो घालपाक जायना देव देवस्थान आहा म्हणून ते स्वता उलयलां. आनी तेणें सांगलां तेन्ना तो दुसरे वटेन घालचो पडटलो. गोविंद गावडेन तोंडान उलयल्लें आसा. आमी कोणें फटींगपणां सांगूंक ना. ते भायर हांव आतां इतको नाचता कित्याक ती परंपरा तशी उरची. आनी हांव इतके वर्सांची परंपरा हांव पळयत येयला आनी आमच्या जाणटेल्यांनी पळयल्ली आसा. आमी कितें काल पयर येवन रावल्ले मनीस न्हू. आमी पुर्तुगेज टायमाचे मनीस. आमी काल पयर इंडियन जाले तेन्ना जावना आमी. तेका लागून हांव सांगता हे आसा तशें उरपाक जाय आमचें. तेका लागून हांव नाचतां. आनी म्हाजें कितें आसा सगळी परंपरा तितूनच आहा. देवाचें जें कितें कार्य जाता तें वेवस्थीत जावंक जाय म्हणून हांव नाचतां. म्हाजें कांय वचना म्हाका कांय लागना. पूण हांव देवा पासत लडटां थंय. देवाची म्हाका खूब आवड आसा आनी म्हाका तें मानता आनी देवूय म्हाका मानता म्हणून हांव तेका लागून थंय हजर जाता. म्हाका भरपूर विस्वास आहा त्या देवाचेर प्रतिश्ठांचेर की हे आमचें अशेंच उरतलें म्हणून म्हाका पूर्ण खात्रीय आसा. हे पळय वकिनाशिल्ले मनीस हे काल येवन थंय देवी फुड्यान ओंकतात. देवी मुखार ओंकता हे ओकूं लागले की आमकां हे पंचायतीन घाल सांगला म्हणून. म्हणजे पळय इतले आतां 3 वर्सां आमी झगडटा. एक दीस तोंड उगडनाशिल्लें तेंचें. आतां इलेक्शन येता तोंड उगडटा आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसली होच आमदार आपल्या तोंडान ओंकतलो म्हणून. आनी तशेंच हांवें घडलें. पुरो विस्वास आशिल्लो म्हाका हो आमदार जे गोविंद गावडे आसा तो आपल्या तोंडानूच ओंकतलो म्हणून म्हाका पुरो गॅरंटी आशिल्ली. आनी तशेंच आयज हें घडलेलें आहा. स्वता येवन तो सांगता. तो फ्लायओवर आतां समज मदल्यान येयलो मागीर तुमची ही परंपरा उरतली दिसता तुका? ना उरची ना. तेका लागून आमी लडटा न्हू. तेका लागून हांव प्रत्येक तुमचे हे मिटींग जाता तुमची मेडिया आसा तेंच्या वांगडा हांव हजर आसता. म्हाका कांय वचना म्हाजें कांयच वचना. पूण हांव त्या जाग्याक थंय ती परंपरा उरची हे पासत हांव लडटा. तुमकां दिसता भोमाचे हिंदू खतरे में आतां प्रेमे आमी झगडटा कित्याक आमकां दिसतालें त्या टायमाचेर जेन्ना पळय काँग्रेस सरकारान तो अलायनमेंट घातलो तेन्ना तेणी तरी मानून घेतलें बाबा चुकले आमी ते देव देवता कडल्यान घालून. आनी मागीर जेन्ना हो सरकार येयलो तेन्ना आमकां इल्ली बसून चिंता नासली कित्याक आमी जाणा आसले आमी कार्यकर्ते तेंचे पयले कित्याक हो सरकार देवाक मांडणारो हें कर्म तेंच्या हातीन केन्नाच घडचें ना म्हूण आमी सुशेगाद आसले. असो आमचो घात घेतलो आनी देव देवतांक फक्त तोंडान मांडणारे मनांतल्यान मांडणारे न्हू म्हणून हेणी दाखोवन दिलें. आयच्या गोंयच्या लोकांकूय कळपाक जाय हे फक्त देव देव करून राजकारण करता पूण देवाचो खरो मोग हांकां ना हो तेणी दाखोवन दिलो. आयज जबरदस्तीन ते देव देवतांचें हें स्थळ काबार करपाक वयता. आमी हें हात लावचें ना तें हात लावचें ना. प्रत्यक्ष पळयता जाल्यार ते देव देवताची जी परंपरा कितले वर्सांसून आहा ही काबार करूंक उठल्या. हे येणारो काळ हे देव देव म्हणणारे लोकूय पळयतले आनी सगळे आमी जे उलयता पळय ते येणारो काळ सांगतलो. पूण आमकां इतलो विश्वास आमच्या देव देवतांचेर की कितलेय जरी हे दुश्ट जाले जाल्यार आमचे देव देवताचेर आमकां विश्वास आसा. हांकां एक हात बसून लावपाची हेंची कापासता आसची ना त्या स्थळाक. इतलें पवित्र आसा तें स्थळ आनी तें स्थळ राखपाचें काम ही आमची देव देवता करतली.